60-70 वर्ष झाली ते किल्ल्याकडे. ओके. आमच्या वाड्यात खूप काम करेल आता चालते मी कोण कशी ना आणि आता वाड्यात आमचं काम करेल कोणी किती सांगले आता तर आम्ही आधी पहिले मागच्याच आमचं बाजार सोडा शुक्राच्या शुक्राला आठवड्याच्या आता खूप काय ना नो म्हणून करी ना आता गेला त्याला खपो नाका नो आता शेताना भाताना काय ना शेताला लागून आमचं वावर कप्पा ना सामान लोक असा पण आमच्या आता कोणच वाडा करीत नाही येदो वाडो वाडवा असा कोण करीत ना एक सांगले जाल्यार दिवप सामान तुम्ही खंय आता सामान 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 बांबू हाडूंक जाय मांडी खंयसून खंयसून आतां वचून पयस हाडूंक जाय पयसून अजोणसून जाय नाल्यार कारवणसून आमच्या हेतून बांबू बी म्हारग किंमत आतां 200 रुपया बारीकशी 100 पात्र पात्र पैसे कितले किंमत कितले किंमत मोठो 200 रुपया आनी तो 350. ओके. म्हणजे आमचे पाटले काढून पडतात ते वळखीत पडायचे असले ते हाडलेले कालचे शूटवर ते कोण आता पाटल्या घरात ते कोण ना माझं नाव रुक्मिणी परवा. सेलिब्रेटिंग ऑल्दोना ह्यो तिसरो वर्स हे प्रोग्राम आतां आयोजीत केल्लो आसा आनी आमी फर्स्ट टायम ह्यो स्टॉल घातलेलो आसा हांगासर. सो आमी स्टार्ट केले तेन्ना फक्त फर्स्ट अशी मार्केट टी शर्टां हाडलेली आनी पावचीज हाडलेले जेचेर आमी हातीन पेंट केल्लेले आसा आनी आमी थीम आमचो ऑल्दोना रिलेटेडूच दवरला लायक ऑल्दोना मॅटर्स हांव ऑल्दोनकार हे सगळे आमी टी शर्टाचेर बरयला. तशेंच आमकां ह्यो रेकॉर्ड्स जे पडले लोक खूब जाण उडयताले अशें दिताले सो आमी चिंतलें की हेचेर हे सगळें क्लीन केलां आमी हे पिल्लर आसले ते फूल क्लीन करून आमी हँड पेंट करून तेणी एक वॉच तयार केल्लें आसा. तशीच पावचीज आसा तेचेर आमी पेंट केला अगेन आनी ऑल्दोना हो थीम दवरला. बॅग्स आसा हँड बॅग्स थीम तेचेर आमी लायक सिनरी हे एक वॉच आसा जे आमी स्पेशली फ्रेम करून हाडला आनी आमच्याकडे एक वॉच आसा जी रेजीन आर्ट म्हणटा तेचेर केल्ली आसा पूण हेची खास गजाल म्हणजे हितून आमी ज्यो आमच्यो ओरिजिनल साडी आसा त्यो आमी प्रिजर्व करून हितून भितर घातलेले आसा. तशेंच हे आमच्या घरा फाटल्यान झाड आसा त्या झाडाच्यो ह्यो बियो आमी घातल्या. नाव कितें म्हाजें नांव प्रांजली देसाय आनी हेजें सगळें पेंटींग जें तुमी हातीन केलां तें म्हाज्या बापायन केलां तेजें नांव प्रदीप देसाय. प्लॅन करताली सेसिलान हे सगळें प्लॅन केलां इव्हेंट असो वर्साच्या वर्साक करपाचो तेन्ना सेसिला कडेन आसलें बट हांवें स्टॉल घालूंक आपलो स्वताचो तो हांवें आतां ह्या वर्सा हांवें चिंतलें की हांवेंनूय फुडें चलून कितें स्टॉल घालचो आनी हो स्टॉल घातलो. सो जशें हांवें सांगलें ह्यो म्हाजो फर्स्ट एक्सपिरियन्स. सो पयल्या दिसा थोडो आसलो सेकेंड डे मातसो वाडलो आनी आयज तेज्याकून बरो आसा आनी आतां नेक्स्ट सॅटर्डे जो लास्ट सॅटर्डे आसतलो हांव अशें होप दवरता की आनीक बरो रिस्पॉन्स मेळटलो.
पळोवंक गेल्यार पयलीं आसता आसत पण आतां ह्या काळान सगळे अशे बरोबर येवन प्रत्येक जाण आपूण कितें करता आपले कितें हे प्रोडक्ट्स आसा किंवा कितें आयडियाज आसा हे सगळे एकठांय घेवन येता ह्या एका वाटेन पळोवंक गेल्यार सगळ्यांक एक्सपोजर बरो मेळटा थोडे आसा भायर कितें बायल अशी बास्केट करता आनी कोण खावपाचें करता खूब एक्सपोजर मेळटा तांकां हे सो त्या वटेन जर पळोवंक गेलें म्हजे पेंटिंग्स हांगा लायता अशें जायना की सगळे हांगा हातूच घेता पण ओवर द पिरियड ऑफ अ इयर दे नो की बाबा विनय मांद्रेची पेंटिंग्स अवेलेबल आसात ऑनलायन पळयतात थोडे आनी फिजिकली पळयत जाल्यार ऑनलायन पळयच्या परस खूब वेगळे आसता सो त्या हातून पळयत जाल्यार एक्सपोजर डेफिनेटली खूब आसा या माध्यमाबद्दल रिस्पॉन्स लोकांचा कसो आसा आणि तुमच्या पेंटिंगा बद्दल मागणी लोकांची कशी आसा हांवें फक्त पेंटिंग्सूच दवरूं ना आमी तर हांगा पळयत जाल्यार पेंटिंग्स आसा प्लस वी हॅव अदर एक्सेसरीज प्रोडक्ट्स इन सो रेस्पॉन्स इज डेफिनेट इतलो आशिल्लो पण रेस्पॉन्स बरो आसा हे आतां तिसरें वर्स हांव हांगा येता सो म्हाका खोशी जाता हांगा येवपाक मॉनिटरी गेन्स ऑर फायनान्शियल गेन्स इज सेकंडरी मोस्ट इम्पॉर्टंट फॉर एन आर्टिस्ट इज being able to showcase your artwork. So that is one of the best thing which I get from this market is getting an audience to come and see what I have to offer. आनंद वाटना काय कसं हो प्रोग्राम ऑर्गनायज केला तुका दिसता असे प्रोग्राम आनी दुसरे गांवांनी जावचे पयलीं म्हणजे हळदणान जो जाता ताका वालोर करप कारण इतक्या नीट हातून ऑर्गनायज करप हातून खूब प्रकारचो एक स्ट्रेस आसतलो तांकां किंवा ऑर्गनायजेशन कितलें करपाक की प्रत्येक खूब जाण मागता आसतले जागो पण अवेलेबिलिटी इज लेस तुमी जें म्हणटा तशें थोडे म्हणटाले की वर्सान 2दा करून केल्लें चड बरें प्रॉबेबली इट कूड डायल्यूट इट प्रॉबेबली इट कूड बी गूड पण प्रश्न केलो की दुसऱ्या वाठारांत जर जाल्लो जाल्यार आनीकूय बरें कारण खुबश्या जाग्यार लोकांक एक्सपोजर आसना लोकां कडेन प्रोडक्ट्स आसात कर्तृत्वान आसा दोन गोंयचे पण एक्सपोजर हो जाय सो एक्सपोजर जाय जाल्यार देट शूड बी अवेलेबिलिटी ऑफ प्लेस टू एक्सपोज हो पदार्थ असो प्रकार असो पळोवंक गेलो मागीर तो पेंटींग उरता सो इफ यू लूक एट पेंटींग की हांव हेंच करतालो तेंच करतालो जाल्यार म्हज्या मते तें उरना I try to be as versatile as I can. So, portrait shoot करता, landscape करता, cityscape करता, cityscapes करता. So, मैं सगळं हातून करता. आम्ही पळयता लोक हांगासर आसता पूण सगळ्यांच्या हातांत एक एक कला आसता ती सादर करपाक तांकां एक प्लॅटफॉर्म मेळना त्या लागून तुमी कितें सांगूंक शकता तुम्ही जर पळोवंक गेल्यार प्रत्येक मनशान कसली तरी कला आसता कितें आसूं एक कला आसता तो फक्त बसून कला ती सोदून काडपाची आसता म्हज्या भितर आर्ट अशें तें म्हाका खबर नाशिल्लें जो पर्यंत 5 वर्सां पासून पयलीं हांवें पेंटींग सुरू केलें ताजे पयलीं म्हाका खबर नाशिल्लें ताजे पयलीं हांव पोर्ट्रेट्स करतालो पेन्सिलान बी म्हजी बायल सदांच कलर हात उरताली कर म्हणटली पूण हांवें केन्नाच केलें ना ती कलर सुकून नाल्यार तेच्या कलर भायर काडटालो पूण न चुकता दुसरे दिसा काडून दवरतालो ऑब्वियसली that was one thing which inspired me to get into color. आणि प्रत्येकाकडे एक कसले तरी गुण असतात तो गुण फक्त शोधून काडपाचो आनी ताका भायर हाडपाचो एक्सपोजर मेळपाक जाय जोपर्यंत तूं भायर वचून पळयता जोपर्यंत तूं स्वताक तूं भितर वचून पळयना कितें आसा तें तुजे कडेन कितें आसा तें पळोवपाक जाय देन यू नीड टू ऑल्सो डेफिनेटली हेज आर्ट ऑर सम पर्टिक्युलर दे शूड जस्ट एक्सप्लोर Celebrating Aldona is an festival, I would say, of ideas. तिका लोकां हाडून स्टॉल्स घालपाक थोड्यांगेर आर्ट हें आसा कला आसा तें एक्सपोज करपाक आनी तें बरें म्हाका लागता कित्याक सगल्यांक कितें गुण आसात ते आमचें शोकेस करूंक जाता सो आमचे लोकल लोक आसात ते आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सी रावतात ते फकत आल्दोना न्ही आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सी रावतात ते येतात तेंगे वस्तू दाखयतात थोडे विकतात थोडे डिस्प्ले करतात आनी अशें करून आमच्या लोकांनी की आमचे ते सदां आशिल्ले टू हॅव दीस टायप ऑफ मार्केट टू प्रमोट आवर लोकल टॅलंट आनी सो इट इज बोथ आर्ट एंड क्राफ्ट with also household items
and even food items. So I think this is a very good initiative which is taken, and this is the third year which we are doing. Response बरो हातून फुडें कितले लोक आयलो आहा आनी people are asking even to increase the timing and to try to have it more often, but it has to have its own time frame. You cannot have like Christmas cannot be repeated again. So we're celebrating Haldana. People must look forward to the next edition of it. So it has to have its timeline, dateline. आता आमचो ट्रेडिशनल बिजनेस आसलो तो हांगासर तुमी केन्ना केन्ना दाखयता पूण हे फुडें हो ट्रेडिशनल बिजनेस व्हडलो जावपाक कितें हें आसता सो एक सांगता एक पाटी हे लोक आयले हिंगा आनी तेंगे स्टॉल्स कितें गायले इवन इफ दे पुट अप देर ओन दिस थिंग लोकांक दिसता they get it through promotion which is done on Facebook, on social media, and they get this kind of an opportunity, interaction. I will also tell you something. If you come around, there are some visitors, apart from our very own people who are very top artists and all who are here. There are visitors who are coming from different parts of the world. Even foreigners are coming, and people, Indians who are very highly placed also are coming and visiting this place. And I think this way the word goes around. They have visiting cards, they दितात थोडे details घेतात phone number सगळे, and this way it gets promoted to different levels. I have known that थोडे last time आत पावस पडले कोण हांव नेणो आसा जाल्यार घराचे सोरो कोताले house homemade wine, and there was not a demand for that last time. So people who came started asking them for their contact numbers, orders placed for. I was hearing it because when I was there visiting the stalls and following. Now there are also people who are preparing food stuff. So you see they're asking, will you take orders for small birthday parties or take for some small engagement parties? So this way it keeps आमगे लोकांक हें करतात आमगे थोडे लोक मिस करतात लोणचें करतात. So that is also available because that is local women who do all this kind of work, crochet or this stitching works. I think that's something which we can showcase and push them. सो आयज आमी ह्या मार्केटान पळयलें ट्रेडिशनल बिजनेस जे आसा ओल्ड आदले पारंपारीक जे आसा ते हांगासर वस्तू आमकां दिसल्या येता. पूण ट्रेडिशनल बिजनेस जर पळयत जाल्यार आयज खूब फाटीं उरलेलो आसा. आतांची पिढी युवक जी पिढी आहा हो बिजनेस फुडें व्हरूंक शकता. हेचेर कितें सांगूंक शकता? तूं म्हाका एक सांग, आमचे इंडस्ट्रियल रेवल्युशन जाशनी पयलें ऑल ओवर द वर्ल्ड, आनी आमचे पासून सिटीज आशनी पयलें आमचे लोक खंय रावताले खेडेगांव. सगळे आमचे लायफ खेडेगांव जाता. स्कूल्स आशिल्ले सगळे आशिल्ले, मागीर सिटी म्हूण केलें सगळें इन्फ्रास्ट्रक्चर थिंगा वयलें, मागीर लोक हिंगसून थिंग वचपा लागले. हांव मडगांव सोडून करचें आयलो बिकॉज आय बिलीव द लायफ इज ट्रुली इन द विलेज अँड वी मस्ट पुश दॅट. तेच पासून तें फाटीं गेलो. इफ वी एनकरेज दीस अँड हांवें सांगलेलें, if we even in tourism, if we develop these tourism circuits for our Goa and we have this kind of local market which is promoted at the site, I'm not saying bring somebody else and not some branded items, promote them here, that will be the real success of our tourism, and not trying to have these multinationals and others coming here, invading our space and finally invading our culture and invading our local stuff. हांव खूश जातलो दुसरे गांवांत जालें जाल्यार, पूण हांव एक सांगता चड पडे जेलसीन आमचें बरें जाल्यार हांव खूश आसा. थँक्यू.